आलेलुया. पुनर्जीवन जाल्लो जेजूची शांती तुमचें सोवें आसूं. एक दीस एक पादविगार आपल्या लोकांक म्हणटालो, हे इगोर्जेंत हांवें दोन भाशेचो लोक पळयला, खांबे आनी किडे. खांबे जावन आसात ते कोण इगोर्जेक आदार दितात आनी किडे म्हणल्यार ते कोण फकत आयताराचेर आनी फेस्ताचेर आपलें तोंड इगोर्जेन दाखयतात. शीस म्हणल्यार जे कोण जेजू लागीं रावतात आनी ताका आदार दितात ते खांबे कहे जावंक जाय. पूण जेजून तांची घात आदी फुडेंच सांगून दवरलें. आमकां जेजूची शीस जावंक आमंत्रण दिला आमच्या बावतिज्मा वरवीं पयल्या सुवातेर आनी क्रिज्मा वरवीं दुसरे सुवातेर. आमी कसले शीस आसाव गाय? खांबे जे जेजू सोरशे रावतात आनी ताणें शिकयल्या प्रमाणे जियेतात, वो किडे जे आपल्याक जाय तेन्नाच जेजू सोरशे वेतात? मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी आदार आनी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.